पयर न्हू आमकां एक व्हिडिओ मेळ्ळो. व्हिडिओ म्हणजे अशी एक क्लीप येयली कशी दिसली. आनी क्लिपान कितें म्हणटा खबर आहा? तुमकां खबर आहा? सुदिनान फर्स्ट टायम अशें इतले बरें उलयलें कशें दिसलें. वालोर बाबा तुका सुधीर, तुका एकदम वालोर. तुवें न्हू इतल्या वर्सां खंय खंय तूं तेंको दिता खरें, पण तुवें जे पयर उलयलां पळय बड्डेक लागून, वालोर तुका. वालोर रे बाबा, खरेंच वालोर. की लोकांक कडसून भीक मागून आपूण बड्डे करिना, आपूण केन्ना बड्डे करिना, आपूण केन्ना बरोबर तें बड्डे करप आनी आपल्या वया लोकांक हें दाखोवप आनी झेत मारप आनी बरें बड्डे केन्ना करप. जेन्ना ल्हान आसतना तो बड्डे करता आवय बापायच्या कश्टाचो तें बरें आसा. भीक मागून करप म्हणजे तुवें सांगलां तें भीक मागून बड्डे करप ना. आनी आमी पळयलां सुदीन ढवळीकर न्ही केन्ना असो बड्डे करता, नाजाल्यार मोर्चा करता, नाजाल्यार लोकांक घेवन हंगामा करता, नाजाल्यार असलें करिना तो. शांतपणान खंय तेंको दिवंक जाय थंय तेंको दिता तो, खंय जोकर जावंक जाय थंय जोकर जाता तो आनी बरे भशेन तो सपोर्ट करता आनी बरे भशेन रावता. आतां आमी पळय सुदिनान एक जो पॉयंट मारलो तो जाल्यार न्ही म्हाज्या मनान सामको गुरगुरतालो. कशें करून उलोवपाचें काय म्हणून. पयल्या दिसतूच सुदिनान सांगलें, पूण बड्डे करिना, लोकांच्या कुस्तार लोकांक कडसून आपूण भीक मागून पयशे घेना. बरोबर. आमी आतां पयर न्हू गब्बर सिंगाचो बड्डे पळयलो. गब्बर सिंगाचो बड्डे कितें पळयलो. आनी गब्बर सिंग आनी साखळेचो बंटी कितें म्हणटा खबर आसा? भिवपाची गरज ना, तुका परतूय लोक ते हें करून दितले आनी तूं परत जिखतलो नाजाल्यार हें करतलो. तें म्हाका हें दिसता. ते लोक हाडले ते बिर्लाचे, न्यू वाड्याचे, चिंबलाचे का आनी खंयचे मांगातले हेजो विचार करिनासतना बेश्ट्योच फुगोट्यो मारता. लोक न्हू फक्त खावपाक येता. मनानसून तुका एकट्यान कोणें आशिर्वाद दिवंक नासतलो. कितें आसता न्ही बड्डे बरें जावं बाबा तुजें, फुडार तुजो बरो जावं अशें म्हणपाचें आसता. तुका आनी त्या गब्बर सिंगाक लोक 10,000 लोक येयले म्हणून कितें जे लोक जेवपाक येयल्ले थंय, लोक फक्त येयल्ले थंय जेवपाक लागून आनी तूं कितें करता, तुजे स्टेपनी कोण कोण आसा हें पळोवपाक सुद्दां लोक येयल्ले. म्हाका दोगा तिगा जाणांनी तरी सांगलें कितें म्हणून, आगं आमकां जाय ह्या बड्डेची खावपाक. आमी पळयता स्टेपनी खंयच्या नंबराची स्टेपनी बरी आहा, 5व्या नंबराची काय 6व्या नंबराची स्टेपनी बरी आहा हें पळोवपाकूच आमी गेल्ले म्हणून. आमी तेज्या बड्डेक वचोंक ना आनी आमी फक्त वीश केलें म्हणून चलत रावले. आमकां जाय गो हेजे बड्डे का म्हणून. गब्बर सिंग दर वर्सांनी आपल्या कडेन जे खातें आसा पळय त्या खात्याचे ऑफिसर आहा पळय न्हू, लास्टा म्हळ्यार खंय तेंचे कडसून 75,000 खंय घेतलेले. तुजो बड्डे करूं त्या ऑफिसरांक कडसून 75,000 घेतले. आतां परत ओनू खंय 1 लाख रुपया घेतल्या. भिकेक येयला रे मेल्या, भिकेक येयल्या. आनी ते श्राप तेंच्या भुरग्या बाळांचे श्राप तूं लोकांक जेवण वाडून लोकांकूय ते श्राप दिवंक सोदता आनी लोकांनी ते श्राप घेवचे अशें तुका दिसता. तूं करतलो कर्म आनी लोकांक तेजे श्राप लागचे म्हणजे लोकांनी खाल्ले की लोकांकूय ते लागले अशें बी तूं मनान चिंतता काय कितें. पण तशें जायना. जो कर्म करता न्हू ते कर्माचें फळ तेकाच भोगचें पडटा. उगडास दवर. तुजी कर्मां मरे हळूहळू भरूंक येयल्या, तुजी कर्मां हळूहळू भरूंक येयल्या. पळय एक दीस कसो लागता तुजो. तो दामबाब आसा पळय तो असो तुज्या फाटीक लागतलो. तुका मरे कळचें ना सुद्दां, कळचें नासतना तुज्यो ह्यो स्टेपनी आसा न्हू ही मरे अशी उडोन वयतली. कित्याक ती फक्त आहा हेका लागून, ती फक्त आसा हेका लागून. आनी तूं झेप मारून बड्डे करता. लज काडली तुका तुज्या नांवान. सुदिनान पयले दिसात बॉम्ब घालून दवरले आनी भीक मागून बड्डे करता हें करता. खरें दर वर्सा तूं तेंच करता, भीक मागूनच करता तूं बड्डे. भिका शिवाय तुजे कडेन जायना. अरे बड्डेच करूंक जाय जाल्यार खंयच्या तरी देवळान वचोन बरी देवाक मागणें करचें आसलें आनी बरें सगळ्यांक बरें आरोग्य मागचें आसलें. हें नाका जाल्यार लोकांनी भिकेक कोणें तरी तुका दान दिलां ते दानाचें तूं लोकांक खावयता. तुका दिसता ते लोकांक तुका लागतली भीक ती तूं लोकांकूय लायतलो म्हणून.
कितें सामकें बड्डे करपाचे भूत सवार जाता, कितें बॅनरां लायता, कितें झेत मारता, कितें नाटक करता की आरे रे रे वा वा वा. पण असले सगळे करप मरे आनी मागीर कितें म्हणप तो मी नव्हे. तुका देवाक नांवूच पडला कसले म्हणून गब्बर सिंग. बसंती फाटल्यान फुडल्यान नाचतात. बसंती पळय आसा गब्बर सिंगाच्यो त्यो फाटल्यान फुडल्यान नाचतात आनी मात्र कांय बरें दिसोंक ना थंयसर. थंयसर लोकांक खंय आनी कांय बरें दिसोंक ना. फक्त तुजी बसंती नाचता पळय त्यो मातश्यो दिसल्यो आनी झेत पळय तुवें सगळें केलां लोकांचे भिकेचे अशें मरे कश्टाचे काडचे पडटा. अशें बड्डे जर खरो करतलो आनी तूं दर वर्सा बड्डे करून तूं कितें दाखयता लोकांक की आपुण इतलो व्हडलो बड्डे करता म्हणून. तूं मरे हळू हळू अशें वयर चडटा. त्या ढवळीकरान तो भट तेणें कितें सांगलें पळय ना, तुका लागून कितें उलयलो पळय ना, हें तुका लागून पळय उलयलां हें मरे तुका कितें आसा शाण्यांक खंय उतराचो मान. आनी ती म्हण आसा रे ती उतराच्या मानानूच खंय लोकांनी न्हू सुदरोंक जाय. पूण तूं कसो सुदरना आनी तुज्या वांगडा तो सांखळेचो बंटी बी तोय बी झेत मारता आनी बड्डे करतात आनी कड्डे करता. अरे बड्डे म्हणजे तूं आनी एक वर्सान जाणटो जालो तूं ल्हान जावंक ना. ल्हान भुरग्यांचो बड्डे करता. तुका लज्जा म्हणटा ती कांय ना. डिपार्टमेंटाच्या लोकांचे भीक मागून पयशे घेता, तांकां सगळ्यांक जबरदस्ती करता. तुज्यो स्टेपनी आहा ते तांकां फोन करता आनी सांगता इतले पयशे हाडून दी, सायबान तुका पयशे हाड दिला, हें दिलां तें दिलां. सगळो तमाशा. तुजो बड्डे म्हटल्यार अख्खे गोंय लोक खबरो करता मरे. तुजो बड्डे म्हटल्यार अख्खे लोक तुका अशी बोटां मोडटा आनी तुज्यो खबरो करता. थू करता तुजे आनी आमकांय बी सांगतात लोक कितें मॅडम बड्डेक दिसोंक ना तूं अशें म्हणून. असल्या बड्डेचे खावपाक आमी केन्ना वयता? हेज्या पयलीं केन्ना बड्डेक खाल्ल्या तुजे आमी आनी खातली? आमकां जाल्यार अशे बड्डेक हांव जाल्यार तुज्याच न्हू कोणाच्याच बड्डेक वचना. कोणाच्याच बड्डेक वच कित्याक मनानसून आशिर्वाद दिवपाचो आसता. देव तेजें बरें करूं. फुडाराकूय तेणें जाय त्या लोकांक बरें करून दिवं अशें म्हणून देवा कडेन प्रार्थना करपाची आसता. देवाच्या पांया कडेन एक फूल घालचें आसता. हो बड्डे करिना हो लगीण करता आपलें. आनीक कोण स्टेपनी येता काय म्हणून पळयता. आवयांक फुलयता, चेडवांक जॉब दिता म्हणून तांकां मागीर फार्म हावसान व्हरता. आनी अश्यो कोणाच्यो बायलो आसता तांकां बी फुलयता, तांकांय जॉब दिता म्हणटा आनी मागीर फार्म हावसान व्हरता. तुका नांवूच पडलां मेल्या. फार्म हावस म्हणून तुका नांव पडलां. गब्बर सिंग म्हणटात तुका, फार्म हावस म्हणटात तुका, शेड्डो म्हणटा तुका, दोडयारो म्हणटा तुका. कितें म्हणून लोकां कडसून नांवां घेतलो रे. आनी तरी तूं कितें म्हणटा आवय हांव आनी कृष्ण गो बाये म्हणून. लज म्हणटा पळय न्हू ती मातशी तरी मरे दोळ्यांक दवरची आसता. लज म्हणटा ती दोळ्यांक दवरता. असो दिसूंक जाय समोरसून मनीस येता जाल्यार वा कितें मनीस जाणा अभिमानान उलोवपा सारकें. ते विजय थालापतीक पळया. लज धरा मेल्यानो तुमी लज धरा. तुमी पळय नाटकां करता ते तुमची नाटकां तुमकांच फावता. चल सोड देव बरें करूं. बड्डे करता आनी अड्डे करता कांय तुका हें जावपाचें ना. चल.